बाबाचेर पुताचेर आत्म्याचे नांवी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू ह्या संवसारांत एक खेरीत मिसांव घेवन आयलो. हें मिसांव फुडें व्हरतना ताणें भेदभाव केलो ना, जातकात पळयली ना, गरीब गिरेस्त असलो अंतर दवरली ना, पूण तो सगल्यांक सगट जालो. आपल्या मनाची खबर करतना तो असो उद्गारलो, जेन्ना म्हाका जमनीवेलो ऊंच उबारती तेन्ना सगल्या मनशांक ओडून हाडटलो. जेजू बरो गवळी ह्या संवसारांत सगल्यांक एकठांय सांबाळूंक वावुरलो. सगल्या मेंढरांचो ताका हुस्को. हें सत आयच्या शुवर्तमानांतल्यान विचून काडलेलो विशय आमचे मुखार दवरता. आनीकूय मेंढरां आसात, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. आयज बऱ्या गवळ्याचो आनी दोन प्रांतीक सिमिनारीक भेटयलेलो आयतार आमी पाळटा. आमच्या दोन प्रांतान पाद्रींचे आकारणेचो वावर अदीक प्रमाणान करतलीं 3 घरां आसात. सालिगांवची धाकटी सिमिनार, रायतूरची व्हडली सिमिनार आनी आदलें गोंय आसलोलें गवळीक विद्या मंदीर. ह्या आकारणेच्या घरांतल्यान आमकां जेजूच्या काळजा सारके सगल्या शिळयांचो हुस्को दवरतले गवळी मेळूं म्हूण मागतना पवित्र सोबेन आयचे आमची जबाबदारी वळखून एकचा सांबाळटली आनी जियेतली मनशां आमकां कोर म्हूण मागुया. भयणी बाबांनो, आयकलो आयचो दीस, आयचो आयतार बऱ्या गोण्याचो आयतार म्हूण आमी पाळटा. आनी ह्या दिसा आमचे 3 घरां आसात आकारण्याची, पाद्रीपणाक यानिकपणाक तयारी करतल्या भुरग्यांची आकारणी करून सालिगांव, राशोल आनीक पोन्न्या गोवा, ओल्ड गोवा, तांचे पासून आमी ताचो उगडास करून तांचे पासून आमी मागता. त्यो शिकतल्या शिकयतल्या पासत देवान तांचे आशिर्वाद घालून तांकां बरें गोंवडी करूं. अशें आसता आयचो दीस बऱ्या गोण्याचो देव आमकां सगल्यांक आपयता. पाद्रीकूच न्हय बऱ्या गोडी जावन, पूण सगल्यांक आमकां एकामेकाचे बरे गोडी जावन एकामेकाचे आदार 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 एकामेका आदार दिवन हुस्क्यान हुस्को धरून दुखान सुखान ओटो घेवन सुरूची वाट दाखोवंक देवान म्हाका आपयलो खरेपणी आयच्या दिसा आपलो आपली सेवा करूंक आनी आपले परजेची म्हाका आनी बराबर आनीक 8 जाणांक तांतले तेग जाण देवान आदींच आपोवन व्हेले पूण आतां 6 जाण आसात आग्नेल डायगो साऊद वॉलबॅट आनी पेद्रो आनी लुसियान हांचे पासून आज मागात तांणी देवाचे देवाच्या मोड्यान काम केलां आनी ह्या फुडेंय जाते भशेन ताणें करीत रावूंक आपल्याक घडटा तितले भशेन देवाची आपल्या सेवा करूंक तांकां खरें मन आनीक मोग मोगान करूंक तांकां तांणी फुडें सदां आयती आसूंक तांचे पासत मागात आनी ही मागणी आमची मागणी देवान आयकूंक जायत आमी चुकल्या म्हणून मानून घेवया आमच्या जिवितांत बरे गोळे जाचे गोडे आमी चुकल्या केन्ना केन्नाय आमी शेड्यांक एकामेकाक आमी दुखयला तांचो उगडास करून देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. बराबर म्हणया हांव पातकी स्वर्गपिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व देव आमची काकूत करून आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Tu Baba ताच्या इश्टा संवसारी मोहिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी ती त्या पवित्र आत्म्या सांगाते देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलो तूं पवित्र एकलो तूं ईश्वर एकलो तूं परमेश्वर एकलो तूं पवित्र एकलो तूं ईश्वर एकलो तूं परमेश्वर मोहिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी मोहिमा देवा उजळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. आमेन. तशेंच देवान आपोवन व्हेल्ल्या म्हज्या बरोबरच्या तेगां पाद्री बाबांक क्रिस्त मस्कारेनस, फ्रांसीस काल्देरा आनी सांताना कारवार ह्या गांवचो देवान सासणाची सूख शांती फावो कर म्हूण करीत पडी आमी ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. प्रितच्या बापा, तुज्या आज्ञे प्रमाणे आमच्या बऱ्या गवळ्यान आपखुशेन शेडयां पासत आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ह्या व्हडा मोगा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी संवसाराच्या समेस्त मनशांक त्या एकल्याच गवळ्याचो मोग ओळखून ताच्या इडांत भितर सरूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सगळे आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धोमदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचो. पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोजेच्या फुडाऱ्यांनो आनी जाणट्यांनो, एका पिडवंता थांय आमी एक दोयाल कोन्नी केली म्हूण तुमी आमची जोटी कोत्तात आनी तो कोणाचे पोदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात. तर सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आख्खे पोरचेक आमी कोळीत कोत्ता. तुमी खुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलोलोंतल्यान जी पुनर्जिवण केलेल्या नाजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदपांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोनशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मोलबा खाला देवान मनशांक दिवंक ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेर नासलेलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थटाक जाल्या. जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय. सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मागता. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांवें तुजें किर्तन करता. सर्वेस्पराक दिनवासात, तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेर नासलेलो. जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. बागिवन जुवांवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच सावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकी जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयता हाची आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या मेंढरांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. सुरेशपर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून फारिजेवांक म्हणलें, हांव बरो गवळी. बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता, पूण मुशारेकार जाल्यार आपूण गवळी न्हय आनी आपली काशाची मेंढरां न्हय देखून लांडगो येता तो देखता आनी मेंढरांक सांडून पार काडटा. लांगडो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढरांचें कांय पडूंक ना देखून तो पडून वेता. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढरां पासत म्हजो जीव दिता. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, ती ह्या गोठ्यांतली न्हय, तांकां हांवें हाडूंक जाय. ती म्हजो ताळो आयकतली आनी म्हजो एकूच आनी असो एकूच इंड जातलो आनी एकूच गवळी. हांव म्हजो जीव दिता आनी उपरांत तो परतून घेता. देखून बाप म्हजो मोग करता, बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना, पूण म्हज्या कुशेन हांव म्हजो जीव दिता. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भयणी भावांनो, आज जेन्ना 50 वर्सां देवाचे आनी पेल्याचे देवाचे परजेचे सेवेंत हांव भरतना एके भाशेन पयलो दीस पाद्रीपणाचो तो आयज पर्यंत कितें केलें, कितें घडलें, कितें चाकलें, कितें भोगलें, कितलें सूख, कितलें दूख, हें सगळें दोळ्या मुखार येता. आनी सगळें पळोवन नियाळून एकूच मना येता, आर्गां तुका सुमया. देवाक दिनवासून देवा आर्गां दिवंक कितें घडलां देवाच्या आदारान घडलां, बरें घडलां देवा आर्गां, चुकलां देवा लागीं कालतेपणान माफी मागपाचो दीस. जेजूची येवजण आसलीच. बापान ताका संवसारांत धाडलो सगल्या मनशांची एक देवाच्या भुरग्यांची पोरसा करूंक. आनी जेजून संवसारांत मनीसान येवन खुर्सार मरून पुनः जेवन सावन ही पोरसा एके भाशेन सुरू केली. भुरग्यांची पोरसा, देवाच्या भुरग्यांची पोरसा. दुसऱ्या वाचपान आमकां मेवता बायगोन जोंव म्हणटा, व्हडलें भाग म्हणटा आमकां, आमकां देवाची भुरगीं म्हणून. हांवें हें फावो जालें म्हणटा, जेजू खुर्सार मेलो आनी पुनर्जवन जालो देखून. आनी तिसऱ्या वाचता पळयता आमी जेजून एक बरो गवळी कसो वावुरलो आनी आपूण बरो गवळी कसो आमचे भाशेन जीव दिलो, खुर्सार मेलो, आपुणेच पदवेन जीव दिलो, आपलेच पदवेन तो जीव जालो. आनी तूंय म्हणटा, आनीकूय म्हणटा, जायतीं मेंढरां आसात त्या म्हज्या इंडांत नात, भायर आसात. तांकांय हांवें एकठांय म्हज्या ती म्हज्या गोट्यान न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. ती म्हजो ताळो आयकतली आनी असो एकूच ईंड जातलो आनी एकूच गवळी. आनी पळयता आमी आमचे पयशे बेजी इतिहासान घडोवन आयले. पयल्या शिसांनी, आपोस्लांनी आनी पयल्या क्रिस्तांवांनी पोरजेक एकठांय येयली, परगोडलो जेसूक, जेजूचो संदेश, ताजी शिकवण सगल्यांक शिंपडायली. आतांच्या काळार देव आमकां आपयता. पेद्रून आनी शिसांनी हेरांनी केलें तेंच आमी करूं. तांणी कोणाची भिरांत दवरिनासतना, कोणाकूच कुशीन दवरिनासतना सगल्यांची एका भशेन सेवा केली. देव आमकां आयज आपयता तेंच करूं. देवान म्हाका 9 गांवांनी धाडलो एके भशेन, कांदोली, पारोडा, मुगोली, अंजुना, आरांबोल, कोर्तालीम, कलांगूट, सालिगांव, थिवी, 5 गांवांनी बिगार कसो, आरांबोल, कोर्तालीम, कलांगूट, सालिगांव, थिवी. 25 वर्सां बिगार कसो पोरजेची करीतपणी सेवा केली. त्या आदी बिगाराच्या हुकुमे प्रमाणे ताचे खाला इस्कॉलांनी जावं हांगा थंय. आनी हें करतना सगलो वेळ म्हज्या मनां येतालें, कित्याक देवान म्हाका आपयलो काय, आनी एकूच मना येतालें ताची आनी ताजे परजेची सेवा करूं. हेंच मनां धरून आयज पर्यंत देवान म्हाका हे धावे गोशेंत आदोनचे जे जाणटे पिरायेर हांगा पावयलो आनी तरूय तुज्याले कितें घडटा तें करून तीच सेवा देवाक आनी पोरजेक दिवंक म्हजो आंडो आनी खोशी अशें आसता. देवान तर आमकां सगल्या मनशांची कोणाक भायर नासतना एके भाशेन सेवा करूंक आपयल्यात. जाप आमच्या जिवितांत चुक्यो घडटात तेन्नाय आमी देवाक उलो मारूंक गरज. आमी पाद्री म्हूण सारके बायगून न्हय, चुक्यो नात असक्तय नात अशें न्हय, पूण देवाचेर आनी आमच्या भाव भयणीच्या मागण्याच्या आदाराचेर पातयेवन फुडें वचपाचें आमचें काम. असलें मनान आयज पर्यंत हांवें केलां आनी करीत रावतलो. देवान सगल्यांचेर जाची सेवा केल्या, देवान म्हाका सोय दिला सेवा करूंक, जांकां तांचेर आशिर्वाद हांव मागता. जाणें आपलें बरें मन दाखयलां, आपलो आदार दिला, आपलो सहकार दिला, तांचे पासत हांव देवा आर्गां दिता. तांचेर आशिर्वाद पडून तांकां साबार देणी दिवन मागता. हे वरवीं आमी सगलीं कोणाकूच कशें दवरिनासतना बरे गवळी जावंक फावो जावंक पावो देव आमकां आपयता. एकामेकाचो हुस्को, एकामेकाचेर दुखीन सुखान दुखान सुखान वांटो घेवन एकामेकाच्या आदारान घर जावंक पावोवंक, एकामेकाक समजूंक भोगसूंक देव म्हणटा बरो गवळी जा. जेजून केलें, देवान आमकां देव आमकां समजलो, देवान आमकां बक्षिली. जेजून तेंच केलें, पयल्या शिसान तेंच केलें. आयज आमी करची गरज आसा. एकामेकाक बरे गवळी जावया, एकामेकाच्या आदारान सुरूंची वाट तांकुया. उबे रावात. आतां आमच्या धर्माची सतां बाबार्थान आनी एका मना उच्चारुया. सत मानतान देवाक, सर्वदार बापाक, स्वर्गार पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या समेत तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोस समावलो, आंकवार मारी थंय जल्मलो, पोंस पिलाकाल ताणें गोस सोंसले, ताका कुसा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जाणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. तुझ्या भयणी बाबांनो, आतां आमची मागणी करचो त्याच बऱ्या गुणाच्या मसुतीन बापाक उबारुया. बरो गवळी एकठांयता. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख दोळ्या मुखार दवरून आपल्या काल आशिल्ले पोरचेचो एक हीण घडून हाडूंक देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो दारो, मुक्तीपणान मात्र उलो. बरो गवळी बांदता. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलेपणाक लागून पोरजेक घायाल करूंक न्हय, पूण बऱ्या सवलती उदेशी तिच्या घायल जाल्ल्या परिस्थितींक इलाज दिवंक देवा लागीं मागुया. बरो गवळी वळखता. आमी एकाच हिंडाचे वांगडी म्हूण जाणो जावन एकामेकाची परिस्थिती आमी गरज वळखूंक वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक सगोट जावंक देवा लागीं मागुया. बरो गवळी फुडाकार घेता. आयज दोन प्रांतीक पाद्रीच्या आखरणेच्या घरां खातीर पेटयलेलो आयतार पाळटाना ह्या घरांतल्यान आमकां जेजू सारके बरे गवळी मेळूंक आनी ह्या वावराक मोजोत करूंक आमी उदारपणान फुडाकार घेवंक म्हूण देवा लागीं मागुया. बरो गवळी मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. आयज आमचो याज्ञीक फादर लुसियानो फेर्नांडीस आपल्या याज्ञिकी संस्करणेच्या 50व्या वरोस समोरमता. देवान दिल्ले आपोवणें स्विकारून ताणें फाटलीं 50 वर्सां वेगवेगळ्या सुवातेंचेर जेजूच्या शेळयाची सेवा केल्या. ताच्या याज्ञिकीपणाच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दितना जेजूच्या गवळीकपणाची सेवा चालू दवरूंक ताका बरी भलायकी आनी कुडी आत्म्याची देणी फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. सोनच्या मगाळ बापा, ही आमची कालती मागणी आयज आमी तुका उबारल्यात ती तूं स्विकार कर आनी त्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या आमच्या बऱ्या गोळ्याच्या मसोतीन आमकां ती मेळय आनी हे वरवीं संवसारांत आमी एकामेकाची सेवा करून एकामेकाच्या दुखान सुखान वांटो घेवन एकामेका बऱ्या गोळी जावन पवित्र आत्मांची कृपा आनी बोड आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. आमची पातकां दूर काडून निर्मळ काळजो तुका ओंपून देवा आनी मनशां मदें समाधान करूंक शांती करूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो भुरगो तुजो. कोटी तुका आसती दोना वावरा सदां तुका भेटो. संवसार सगलो उबार पडूं तुजे मुखार बापाक पावूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो तुज्या भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सर्व देवा बापा मानतात असले जाणून मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर मनशाच्या बापा सगळ्या देशांच्या कुळांच्या आनी भासांच्या लोकांक तुजें तारण दिवच्या खातीर कोण नासल्या मेंढऱ्यान आपलें निर्मोड रगत वारयलें. ताच्या रोगतान एकूच ताच्या रोगतान शुद्ध निर्मोड जावन तुज्या मुखार आमी येता आनी तेंच रगत सगळ्या मनशांचे सुदवणे खातीर नव्यान तुका भेटयता. ह्या बलिदाना वरवीं एक दीस आमी समेस्त सर आमच्या बाबा भयणी बराबर मेंढऱ्याच्या सिंहासना भोंवती हातांनी ताळयो धरून ताची आनी तुजी सासणान वाखाणी करूंक पावूं. ह्या मागता शपुता जेजूचे नांवी. आमेन. सरेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सरेस्पराक आमच्या देवाक then वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सरेस्परा पवित्र बापाय सोरकाळी आमी तुका वाखणूक फावो हो कायदो दिचो आनी आमच्या फायद्याचो देखून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पास्कांचो लांब यूग सोंपलो. इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपनायक पावलो. देखून फास्कांच्या दसच्या नादार उलासता सगलो संवसार सुरूच्या सोळ दोलबार निरोतोरी गायतात तुज्या मुखार. बापा खरंच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देडी पवित्र करूया मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण सुसवेच्या आदी तेवडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण सातोश आनी कास घेतली तुका नवें दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराच्या रोगात पातकांचें बक्षाडे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेत मनशा बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या गुडासाक करात. Babarta so good porgotuya. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci gonzalo, Gesù noviane dolo. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci gonzalo, Gesù noviane dolo. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडूची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुड रगत शोतलो आमकां समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवास दवरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयच्या दिसाक आपलो जल्म दीस मनयतल्यांची, पिडेन कश्टांतल्यांची, पदेसान वावर करतल्यांची दया करून आमी मागता. आमकां मारी देवाची माये संगाती बायकून तुजे तिचो पोती बाकी बदल दिता आनी सर्व कारितकां मानल्या त्या सगल्या भक्त बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, जय सांगाता, जय सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पयदार बापा सर्वंदन अवयव तुका सासनाच्या सासणाक. आमेन. प्रिच्या भयणी बाबांनो, एका बऱ्या घोड्याचो मुखेली हुस्को म्हणल्यार मुखेल शेगूळ म्हणल्यार हुस्को. एका आवयच्या काळसान आपल्या भुरग्या सगळे हुस्को आसता तसो एका बऱ्या गवळ्यान आपल्या शेड्यांचो हुस्को आसूंक गरज. होच हुस्को आमच्या जिवितांत एकामेका सगळ्यांक दाखोवन बऱ्या गवळे एकामेका आमी सांगूंक बापाचोच आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी सर्वीच्या सुखार. आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोश्यान वतरेता. तर आमकां आमचे उदार काकुतीन सरपातकांनी सुटय दुसऱ्या वाठाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. स्मेज क्रिस्ता तुवें तुज्या द्रुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्यो न्हय पूण ज्यो पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल. तुज्या कशे प्रमाणे तिका शांती दी अशी तिका एकवटान सांबाळ. जशें आतां राजवट चलयताय सासनाच्या सासणान. आमेन. काळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ए देवा शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती येजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ते आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sodam Santa Shilakanda Moje volvi Mito Sonia Konoi Goza Zadlo Salva Sono Kaka Subabuda Teuta Visvasada Sushi Amashelia Gloria Jesu Eka Sina Globo Sobo Teuta Visvasada Sushi Amashelia Gloria Jesu Eka Sina Globo Sobo Sorgar sagun ayla devun dusmanatli sudun diyu moja shirya ayla gehun swasti jivi moje vatu Teuta Visvasada Suchi Amashelia Gloria Jesu Eka Sina Globo Sobo Teuta Visvasada Suchi Amashelia Gloria Jesu Eka Sina Globo Sobo. लोक संपर्क साधना घेतिल्ले पासत आमी कितें ती मागणी आत्मीक कोमिन्यांव आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्करण तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव दोयाळ बापा, आमी सदां बऱ्या गोंड्याच्यो शेड्यो जावं आनी तुजे कुशे प्रमाणे हेरांय मनशांक ताच्या इडांत हाडूंक आमी अत्रेकता. देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली सपनायन एक कर की की मुजुरीकारांनी आनी नागोड्यांनी दुस्पट आयलोली दुसरी मेंढरां आमची देख घेवन बऱ्या गोळ्याचो ताळो ओडकूंक आनी ताच्या इडांत भितर सरूंक पावतली. तेन्ना एकूच इंड आनी एकूच गवंडी जावं आसून आमी समेस्त तुका एका ताळ्यान वाखाणटले. हो दीस बेगीन पावय म्हूण आमी मागता. शपुता जोचे नावी. आमेन. देवाची कृपेन आनी ग्रोस मातेची रिती प्रमाणे लग्न जावंक फुडें सरल्यांत रोमेरियो मायकल एंड्रू डिकॉस्टा, आंकवार पूत आनिसेतो जॉन डिकॉस्टा आनी सुझेन फिलोमेना डिकॉस्टा रावता आसनोरा आनी एंड्रिया असामशन फेर्नांडीस, आंकवार दू तमासियाना रोजारियो एड्रियन फेर्नांडीस आनी अनुन्सियाशन फेर्नांडीस रावता कानारी आल्दोना. ही जावन आसा दुसरी चीट. देवाची कृपेन लग्न जाता वेन्झी जॅक एंथनी पेरेरा, आंकवार पूत पॉल कायतान पेरेरा आनी मीना कामल पेरेरा रावता कोटारभाट आल्दोना आनी फेलिजा सिक्वेरा, आंकवार दू जुलियांव दोमिंगो सिक्वेरा आनी एफी सिक्वेरा रावता पांत कारोना. ही जावन आसा दुसरी चीट. देवाची कृपेन लग्न जाता सेबी आंद्राद, आंकवार पूत पावलो आंद्राद आनी मागदलेना पावलो आंद्राद रावता नुवें आनी पोलिता फेर्नांडीस, आंकवार दू रोजारियो फेर्नांडीस आनी जोजफिना फेर्नांडीस रावता रानोई आल्दोना. ही जावन आसा दुसरी चीट. हांच्या लग्ना विशीं कसलीच आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवपाक कायदो आसा. सुमानाची कार्यावळ. ह्या सुमानान मेलोल्यांक मिसां. सोमारा दीस 7 वरांचेर सेवरिना सिक्वेरा कुर्जें पयल्या वर्साची मीस. बिरेस्तारा दीस 7 वरांचेर मेवीस पेरेरा करोना म्हयन्याची मीस. शुक्रारा दीस 7 वरांचेर रोजारिया लुईजा सिक्वेरा कुर्जें तिसऱ्या वर्साची मीस. बाबडीनो, आयज आमचे याज्ञीक जे आपल्या याज्ञीकपणाचो भांगराचो उत्सव मनयतात आनी तांचे मदें आसा आमचो फादर लुसियान फेर्नांडीस. तांच्या ह्या उत्सवीक दिसा सुमयार आमी तांकां सगल्यांक परबीं दिता आनी उगडास करता फाटलीं 50 वर्सां जी तांणी पवित्र सभेक सेवा दिल्या. उपकारी काळजान देवाक पयले सुवातेर तांच्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिता आनी तांकां सगल्यांक बरी भलायकी फावो करूंक, हें म्हणयारपण चलोवंक तांकां बरी भलायकी फावो करूंक मागतना जे मरून गेल्यात बापाच्या घरा परतल्यात तांकां देवान सर्गीची शांती फावो करूंक आमी मागता. ते भाशेन सगल्या आमच्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान आनी फिरगोजकारांच्या नांवान फादर लुसियानाक आमची उनुनीत परबीं ताज्या ह्या भांगराच्या उत्सवा सुमयार. बाबडीनो, ह्या दिसांनी आमच्या देसान आनी आमच्या गोंयान कोवीड-19 ही महामारी पिडा उज्याच्या धोकट्या परी पेरत आसा. हे पिडेचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक सगल्यांनी वावुरची गरज आसा. ही पिडा फुडें शिंपडना जावंक सरकारान कांय उपाय घेतल्यात आनी तांचे मदलो उपाय म्हणल्यार धर्मीक रितींनी वांटो घेवंक लोकांक आडवारलेलें आसा. देखून सरकाराच्या एसओपीजांक पाळो दिवन आमी ह्या दिसांनी इगोर्जेन सुमरुमतांव ती मिसां लोकां विरेत करतले, मास विदावट the congregation. बाबाडत्यांनी हाची नोंद करची आनी परिस्थिती सुदारप आसून आनी फुडें एसओपीजा बाबतीन आदोल बदल जाय पर्यान इगोर्जेन पोरशी मिसान वांटो घेवंक येवचें न्हय. जांणी फुडल्या सुमानांत मिसांची इतेसां भेटयल्यान तांची इतेसां पासत आमी मिसार मागतले अशें आयतारा दिसा 8 वरार एकूच मीस आमी समरमतले आनी सुमानाच्या दिसांनी 7 वरार एकूच मीस जातलें. ह्या पेस पिडेच्या ओथीर काळान जण एकल्यान आपापल्या भलायकेची काळजी घेवची आनी दुसऱ्यांची भलायकी सांबाळूंक पावलां मारची. आमचे फिरगोशेन फाटलें एक वरोस गवळीक अणभव घेवंक येतलो डिकन एडन फेर्नांडीस ह्या म्हयन्याचे 28 वेर यादनिकी मागणी घेतलो. ताजे पासत आनी ताचे बरोबर यादनिकी संस्कारणी घेतल्या आनीक 12 दियाकना पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. मायाचो म्हयनो सायबीन मायक भेटयलेलो म्हयनो. तिची विनंती मागतल्यांक ती आपलो आलाशिरो दिता आनी आमची मागणी देवा सोबे उबारता. सायबीन मायक भेटयलेल्या म्हयन्यान एके खेरीत भाशेन तिची मजत मागुया आनी आमा समेस्तांक पिडे शिडेंतली आनी वायट विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण आमच्या कुटुंबांनी केल्ल्या दिसपट्ट्या मागण्यांत आमी मागुया. आयच्या मिसाचें लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार दिल्ल्या जोनस लोबो आमच्या बाबाक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. मरणाची कळोवणी आसा. आमचो बाब गाल्दिनो फेर्नांडीस जावतालो कारोना आल्दोना कालच्या दिसा उतारला. ताचो इंतेर जातलो आयज 10:30 वरांचेर. हे आमची इगर्जेन मागुया देवान ताका सुर्गींची शांती फाव करूं. तुमकां सगल्यांक सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातोडो आमी आवडेता आनी मागता. निमणो आशिर्वाद दिवच्या आदी सगळ्या तुमकां आयच्या दिसा म्हज्या खातीर मागलें म्हणून हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जावं आमच्या पदवीकारा फादर थॉमस, पादकुरा फादर मायकल, सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसतल्यांक 10-12 जाणांक. सो हांव जाणा सगळ्यो पॅरिशींनी जंय हांवें काम केलां थंयचो लोक म्हज्या पासत आयज मागतलो म्हणून तांच्या मागण्यांच्या तुमच्या मागण्यांच्या आदाराच्या पातयेवन हांव फुडें वचूंक चिंतता. देव तुमकां बरें करूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमकां कुडी आत्म्यांची भलायकी दिवं. सरेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कितें आश्रय घेवन तुमच्यो तकल्यो बगायात. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकाच एकल्याच पुताच्या पुनर्शवपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. आमेन. बाबार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाच्या सुखार तुमी पावूं. आमेन. आनी सोर पवित्र देवाचो बापाचो आनी पुताचो पवित्र आत्माचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सोबे सदांच आसूं. आमेन. वचून यात पुनर्जिवन जाले जेजूच्या नांवान तुमकां एकामेकाची सेवा करूंक बरे गवडी जावं. जेजूच्या नांवान धाडटा. जय जय सरेस्पराक. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा. Jesus आमच्या काळजांत.